Hello everyone, welcome to Videsh classes. So in this video we are going to learn logical reasoning under number series type question. Okay, so in previous video आम्ही coding decoding type पहिलं. So the first type आणि या व्हिडिओन आम्ही second type पहिलं number series question type. Okay, so आता हांगासर before going to start with this video, so before आम्ही solve करच्या पयली तुमका हांव basic जे आसा about the maths ते पयली explain करता कित्याक ह्यो concept तुमका पयली clear असपाक जाय. So see here, जे बेसिक ऑफ मॅथ्स असा प्लस मायनस मल्टिप्लिकेशन ओके आणि डिव्हिजन हे तुमकां बेसिक खबर आसतलेच. तशेंच टेबल हे टिल 30 पर्यंत नाजाल्यार एटलीस्ट 20 पर्यंत तरी ट्राय कराच, तुमकां खबर आसपाक जाय. आणि पॅटर्न ओके, सो नंबराचो जो पॅटर्न आसाच ओके सिक्वेन्स वायज ते आमी प्रॉब्लेमान पयला. सो तो पॅटर्न पयली तुमकां अंडरस्टँड जावपाक जाय की इवन आसा ऑड आसा. ओके, सो इवन आणि ऑड. इवन म्हटल्यार कितें, जे सगळे नंबर्स आसा ते 2च्या टेबलान कंटिन्यू जातले. ओके, मागीर ऑड जे 2च्या टेबलान नंबर नासतले ते हांगा पळोवंक शकता तुमी. पळय हांगा जे 2च्या टेबलान आसा ते हांगासर ना. सो 1 3 5 7 अशें लायक दॅट तुमी कंटिन्यू टील 100 पर्यंत बरोवन काडाच. नेक्स्ट इम्पॉर्टंट स्क्वेअर. सो हांवें तुमकां इन प्रिवियस व्हिडिओन सुद्दां सांगलेले स्क्वेअर पळय कशें काडटात. 1 स्क्वेअर 1 into 1 equal to 1. 2 स्क्वेअर, स्क्वेअर मीन्स जो नंबर आहा तो सेल्फ मल्टिप्लाय करप 2 टायम्स 2 into 2. 3 स्क्वेअर 3 into 3. 4 स्क्वेअर हवे 4 into 4 म्हणजे 2 टायम्स आपुणूच मल्टिप्लाय करप ना. 16 अशें 30 पर्यंत तुम्ही काढून दवराच. सेम आता स्क्वेअर रूटूय खबर आसूंक जाय. स्क्वेअर रूट ऑफ 1 1 कता स्क्वेअर रूट ऑफ 1 कशें काडटले पळय 1 हो स्क्वेअर ताजो 2 आसा पळय वयलो हेका स्क्वेअर म्हणटात काय. सो स्क्वेअर रूट ऑफ 1 1. स्क्वेअर रूट ऑफ 4 हो पळय स्क्वेअर रूट ऑफ 4. सो 4 आन्सर 2, 9 आन्सर 3, 16 स्क्वेअर रूट 4, 25 5. लाईक दिस अशेंच पॅटर्नान पळय तुम्ही बरोवन काडटले. स्क्वेअर रूट ऑफ 9 3, 16 4, 25 5 अशें 30 पर्यंत बरोवन काडाच. मागीर प्राइम नंबर आणि कंपोजिट नंबर. प्राइम नंबर जे आपल्या टेबलान येतले ओके, दुसऱ्यांच्या टेबलान येवचे ना. हे पळय हे स्वताच्या टेबलान नंबर येतात, दुसऱ्यांच्या टेबलान येना. दुसऱ्यांचे म्हणजे 4 6 8 9 हे जे आसा पळय हे कंपोजिट नंबर हे दुसऱ्यांच्या टेबलान येतात. मीन्स 2च्या टेबलान 4 येतलो, 3च्या टेबलान 6 येतलो. पण हे जे नंबर्स आसा ते आपल्याच टेबलान येतात. आणि व्हेरी इम्पॉर्टंट नंबर सिरीजान +1 और -1 कळ्ळें. मल्टिप्लाय केलो काय आमकां नंबर पळोवपाक जाय की +1 आसा और -1. सो जशी आमी प्रॉब्लेम्स पळयतले तरी तुमकां आयडिया येतली. Okay, so let's start with the first problem. So see here 2 6 12 20 30. So तुमका फर्स्ट सदाच पॅटर्न पळोवपाक जाय की कसो दिला तो. सो नेक्स्ट नंबर कितें आसा. सो आता पयली सदाच कितें करा, प्रॉब्लेम जर सपोज नंबर सिरीजांतले आसा जाल्यार ते पयली मल्टिप्लाय करून पळयाच. 2 यो स्क्वेअर्स 2 आणि 6. 2 कितले टाइम मल्टिप्लाय केलो काय 6 येतलो 3 जा. ओके, सो हांगा 3 पॅटर्न लागलो. 6 मागीर नेक्स्ट नंबर आहा 12. 6 कितले एकदा मल्टिप्लाय केलो काय आता 2 जा. ओके, सो हांगासर पॅटर्न पळय 3 2 जालो. मागीर 12 आणि 20 म्हणजे हांगासर खंय तरी हो 12च्या टेबलान 20 येवचो ना. सो ह्यो पॅटर्न हांगासर यूज जावचो ना. टेबल पॅटर्न एक आसतलो तो आता हांगासर तुमकां कळ्ळो की यूज जायना. सो नेक्स्ट आता पॅटर्न पळयाच कसो आसता. 2 आणि 6 च्या मदीं गॅप कितले आसा. 2 + 4 केले काय कितलो येतलो 6. 6 आणि 12 याचो पळयाच 6 आणि 12 घेतलो. 6 आणि 12 याचो 6 कितले प्लस केले काय 12 येतलो 6 राईट. 6 + 6 12 येलो. नेक्स्ट 12 आणि 20 एक एक नंबर घेऊन असे पॅटर्न चेक करा. 12 कितलो ऍड केलो काय 20 येतलो 8. सेम वे 20 आणि 30 कितलो ऍड केलो काय येतलो 10. सो तुम्ही हांगासर पळोवंक शकता इवन जे इवन नंबर आसा. सो तुम्ही हांगासर पळोवपाक शकता पळयाच 4 6 8 10 म्हणजे हो इवन नंबर कितें जाले चालू झाले राईट. 4 6 8 10. सो नेक्स्ट जो नंबर आसतलो पळयाच 30 कितलो करतले 12. सो हांवें तुमकां सांगलें पळय इवनान 4 2 4 6 8 10 12. 30 + 12 कितलो येयलो 42. सो दिस इज युअर करेक्ट ऑप्शन. ओके, सो हो एक टायप जालो. आता नेक्स्ट टायप 5 9 17 13 65 नेक्स्ट नंबर. सो आता पयलीं तुमकां सांगलें हांवें फर्स्ट मल्टिप्लाय करून पळयाच 5 9 5च्या टेबलान मल्टिप्लाय केलो 9 काय येवचो ना राईट. पण आता हांगासर पळयाच 5 कितले येता मल्टिप्लाय केलो 5 2 जा केलो काय कितें येता 10 येता राईट. 5 2 जा कितलो 10 दिला कितलो 9. सो आता हांगासर सिक्वेन्स कितें लागतलो पळयात 5 into 2 - 1 आन्सर कितलो येयलो 9 येयलो कळ्ळें. सो तुमकां हांवें बद्दल सांगलेलो पळय +1 -1 टेबलान नंबर मल्टिप्लाय करून एक तर +1 नंबर येवंक शकता और -1 सिरीज येवंक शकता ते. सो आता नेक्स्ट नंबर पळयाच नेक्स्ट कितें आसा 9 आणि 17. 9 into 2 - 1 9 2 जा 18 18 - 1 17 कळ्ळें. सिरीज पळयाच 5 2 जा 10 एक काडलो 9 उरलो. 9 2 जा 18 -1 गेलो 17. 17 2 जा 34
सो तेच्या खातीर टेबल स्टडी आसपाक जाय. ह्यो -1 पॅटर्न स्टार्ट जाता पळय. 17 टू जा 34 -1 केलो कितलो उरलो 33 पळय 9 17 33 अशें सिरीज चालू जाले. मागीर नेक्स्ट 33 into 2 minus 1. So 33 into 2 कितले 66 minus 1 कितलो येलो 65. सो नेक्स्ट नंबर जो तुमचो आसतलो पळय 65 into 2 minus 1. सो 65 into 2. सो कितलो येलो तुमचो 60 120 प्लस कितलो आलो सो 65 into 2. सो कितलो येलो 130. So 65 into 2, 130 minus 1, 129 येलो. Okay, so your C is your correct option. Now next see 1, 4, 9, 16, 25. So answer 1, 4, 9, 16, 25 आसा. So आता हांगासर जर मल्टिप्लाय केलो 1 into कितले दा 4 जा करपाचो पडलो 4 येवपाक. मागीर 4 चे पॅटर्न आमकां 9. 4 जा केलो जाल्यार 16 जाता पण हांव पॅटर्न मल्टिप्लायाक लागना. सो सिरीज चेंज कराच. सो 1 कितले दा हांगासर 1 कितलो केलो काय येतलो 3. मागीर 4 कितले दा एड केलो काय येतलो 5. मागीर 9 कितले दा एड केलो काय 16 येतलो 7 प्लस 7 केलो काय आनी मागीर 16 कितले एड केले काय येतलो 9. सो आता हांगासर तुम्ही पळोवंक शकता हो जो आसा तो ऑड सिरीज चालू जालो. ओके, बदल जो दाखयल्लो तो तुमकां हांगासर इवन सिरीज आसलो, हांगासर ऑड सिरीज जालो. सो नेक्स्ट नंबर तुमचो आसतलो 25 पळय 7 9 आनी 11. So 25 and 11 कितलो 36. So B is your correct option. हांगासर तुम्ही जर पहिले 7 14 म्हणजे 7चा टेबल तुमकां दिसतलो सिक्वेन्स चल्ला कसो 7 टू जा 14. ओके 7 14 मागीर 14 28. सो 7 टू जा कितलो 14. पण थर्ड नंबर 21 ना कितें आसा 14 आणि 28 म्हणजे 14 टू जा 28. ओके मागीर नेक्स्ट 28 आणि 56 सिरीज आसा. सो हांगासर इंटू 2. सो पळय नंबर जे आसा ते सगळे नंबर मल्टिप्लाय बाय 2 जाता. सो नेक्स्ट 56 into 2 करपाचो पडलो तुमकां. सो 56 into 2 कितलो येतलो 112 येतलो. सो सी इज युअर करेक्ट ऑप्शन. नेक्स्ट 3 7 15 31 63. आता 3 च्या टेबलान पळयाच 7 येना पण 6 येता. ओके 3 टू जा 6. सो हांगासर +1 जातलो. 7 टू जा 14 +1. सो सिरीज पळय कसो आहा तो 3 टू जा आणि +1 सिरीज. सो आन्सर कितलो येयलो ह्यो पॅटर्न यूज जालो 2 + 1. सो सेम पळय 7 2 + 1 7 टू जा 14 +1 कितलो 15. मागीर नेक्स्ट 15 टू जा कितलो 30 +1. सो 15 into 2 + 1. सो 31. मागीर 31 into 2 +1. सो कितलो येयलो 63. सेम वे 63 into 2 +1. सो 63 2 जा 126 + 1 कितलो येयलो 127. सो B is your correct option. And this one सो हांगासर पळोवंक शकता तुम्ही 100 मागीर 97 आहा म्हणजे तुम्ही आता हांगासर पळयात 100 आणि 97. सो हांगासून तुमकां मायनस म्हणजे रिटर्न येता रिवर्स येता रायट. सो हांगासर -3 97 जालो. सो 97 नेक्स्ट नंबर जो आसा 97 आणि 91. 97 कितले काडले काय 91 उरले. सो 7 1 काडा. सो कितलो उरलो 6. सो -6 केलो 91 येयलो. नेक्स्ट 91 हांगासर कितले काडले काय 82 उरले. सो हांगासर पळोवंक शकता तुम्ही नेक्स्ट जो आसा तो 91 82 काडलो 9 उरले. ओके मागीर नेक्स्ट 82 तुमकां कितले काडले काय 70 उरले 12 काडपाचे पडले. सो जर तुम्ही हांगासर पॅटर्न पळयलो जाल्यार पॅटर्न खंयचो चालू आसा 3 चो पॅटर्न चालू आसा रायट. सो आता नेक्स्ट जो नंबर आसा पळय सो तुमकां हांगासर ऑटोमॅटिक कळटले 3 6 9 12 आणि 3 च्या टेबलान नेक्स्ट नंबर कितें येता 15. सो 17 -15 काडले कितलो उरलो 55 उरलो. 17 55. सो A is your correct option. ओके सो मोर क्वेश्चन आम्ही इन नेक्स्ट व्हिडिओन सॉल्व करतले ऑफ नंबर सिरीज टाइप क्वेश्चन. सो ह्या व्हिडिओन तुमकां हांव टेस्ट दिना. सो रिमेनिंग जे क्वेश्चन उरल्या ऑफ दी नंबर सिरीज ते एकदा व्हिडिओ अपलोड केलो रिलेटेड टू दीस की तुमकां इन नेक्स्ट व्हिडिओन ती लिंक जी आसा ती हांव अपलोड करता. सो त्या टायमार दोनूय व्हिडिओचे कॉम्बिनेशन मेळोन ती टेस्ट आसतली. सो तेन्ना ती टेस्ट अटेम्प्ट कराच. ओके थँक्यू. टेस्ट लिंक हांवें ह्या व्हिडिओन अपलोड करूंक ना. सो मोर क्वेश्चन ऑफ नंबर सिरीज हांव नेक्स्ट व्हिडिओन सॉल्व करतलो आनी त्या व्हिडिओन तुमी पयल्या उपरांत तुमकां थंय डिस्क्रिप्शनान लिंक अवेलेबल आसतली. सो दोनूय व्हिडिओचे कॉम्बिनेशन मेळोन जितली आमी प्रॉब्लम्स आतां लर्न केल्या तेजे बेज हांव ती टेस्ट तुमकां दितलो. सो तुमी इन द नेक्स्ट व्हिडिओ तुमी पयल्या उपरांत त्याच्या डिस्क्रिप्शनान जी लिंक आसतली तेतून ओपन करून तुमी टेस्ट अटेम्प्ट कराच. थँक्यू.